नमस्कार. आकाशवाणी पणजी. हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. म्हज्या बापायन जनसंघा वरवीं सुरू केल्लें समाजकार्य आजीवन चालूच दवरलें. बापाय वांगडा नवी दिल्लीन सेवा तीर्थाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवप हो म्हजे खातीर समाधानाचो खीण आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विरोधकांनी वेगवेगळी कथनां तयार करपाचे यत्न केले जाल्यारूय गोंयचे लोक खूब बुदवंत आसा, सगळ्या गजालींचेर बारीक नजर दवरता अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी म्हळां. 31 मे सावन मध्यराती सुरू जावपी नुस्तेमारीचेर बंदी घाला. हे बंदीचेर खर नजर दवरतले अशें नुस्तेमारी मंत्री निलकंठ हळर्णकर हांणी सांगलें. कला अकादमीन वर्स 2025-26 आयोजीत केल्ल्या मराठी अ आनी ब गट एकांकिका सर्ती वांगडाच राज्य कला प्रदर्शनाचो इनाम भेटवंट सुवाळो कांय कारणांक लागून स्थगीत केला. केंद्रीय बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2026 खातीर नामांकनां मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. म्हज्या बापायन जनसंघा वरवीं सुरू केल्लें समाजकार्य आजीवन चालूच दवरलें. बापाय वांगडा नवी दिल्लीन सेवा तीर्थाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवप म्हजे खातीर समाधान दिवपी खीण आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. मंगळारा रातीं दिल्लीक गेल्ले दोतोर सावंत हांणी आयज कुटुंबा सयत प्रधानमंत्री मोदी हांची भेट घेतली. ह्या वेळार तांचे बाबा पांडुरंग सावंत, मुखेलमंत्र्यांची घरकान्न सुलक्षणा सावंत आनी तांची धूव हाजीर आशिल्ली. प्रधानमंत्री मोदी हांच्या नेतृत्वा खाला भाजप सरकाराक 12 वर्सां पुराय जाल्यांत. ह्या निमतान विंगड मळार कार्यावळी जातल्यो. ह्या फाटभुंयेर दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्र्यांची भेट घेतल्या. विरोधकांनी वेगवेगळी कथनां तयार करपाचे यत्न केल्यात, तरी गोंयचे लोक खूब बुद्धवंत आसात आनी सगळ्या गजालींचेर बारीक नजर दवरतात अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलें. विरोधी पक्षाच्या कसल्याच राजकी नाटकाक लोक बळी पडचे नात असो विश्वास तांणी उक्तायलो. प्रसार माध्यमांच्या प्रस्नांक जाप दितना दामू नायक हांणी म्हळें, विरोधी पक्ष कितें सांगता वा कितें करता हाचे म्हाका कसलीच वैयक्तीक टिप्पणी करची ना. ही तांची राजकी नाटकां आसूं येतात, जी फुडल्या दिसांनी सगळ्या मुळार उक्ती जातली. गोंयच्या लोकांक दरेक राजकी घडणूक बरीच समजता. तांकां कोण न्याय दितलो आनी कोण तांकां मुखार व्हरूंक शकता हाची पुराय जाणीव आसा. हे खेपे तांणी फाटल्या वेंचणुकेची उदाहरणां दिवन विरोधकांक लक्ष केलें. जिल्हा पंचायत आसूं वा GCCP वेंचणूक दर खेपे नवे प्रश्न उबारून विरोधकांनी वातावरण उबें करपाचो यत्न केलो. कांय जाणांनी EVM बदला मतपत्रिका वेंचणूक जावची अशी मागणी केल्ली. उपरांत जाल्ल्या वेंचणुकेंनी भाजपान आपणाक सिद्ध केलें. विरोधकांनी कितलो यत्न केलो तरी जैत भाजपाचेच आसा अशें म्हणून विरोधकांचे दावे परत एक फावट अपेशी थारयले अशें प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी स्पश्ट केलें. 31 मे सावन मध्यराती सुरू जावपी नुस्तेमारीचेर बंदी घातला आनी आतां हे बंदीचेर खर नजर दवरतले हे बद्दल उलयतना नुस्तेमारी मंत्री निलकंठ हळर्णकर हांणी सांगलें. 31 मे हो लास्ट डेट आसता मिडनायट आनी 1 जून ते 31 जून हे 2 म्हयन्याचे तांकां सीझन बंद आनी ते फक्त ते नुस्तें जें आहा तांकां ब्रिडींग करप. तर ऑगस्ट 1 हो सीझन आमचो चालू जाता. प्रत्येक ज्यो बोटी आहा पळय ह्यो जेटीरूच येवंक जाय. प्रत्येक जेटीर आमची ऑफिसां आहा आनी वयच्या पयलीं सदांच कायदो कितें आहा की तेंच्यांनी रसीद व्हरोंक जाय भायर वयता आसतना. ती घेतल्या तशें ती भायर वचूंक शकना कारण तांकां इन्शुरन्स दिता कांय गावचो ना. सो ते बोटी घेवन वचूच शकना कारण जेटीरूच आहा आनी जेटीर आमचो स्टाफ आहाच. रफ सीझन बोटी भायर वचत ना. केंद्रीय बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2026 खातीर नामांकनां मागयल्यांत. अतुलनीय कामगिरी करपी देशांतल्या भुरग्यांचो भोवमान करपा खातीर हो राष्ट्रीय पुरस्कार सुरू केला. हो पुरस्कार तोखणायची कामां केल्ल्या आनी समाजाचेर सकारात्मक परिणाम केल्ल्या तशेंच हेरांक प्रेरणा दिवपी भुरग्यांचो भोवमान करता. 31 जुलय 2026 मेरेन 18 वर्सां सकयली अपवादात्मक योगदान दिवपी भुरगीं ह्या पुरस्कारा खातीर नामांकन पात्र आसात. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2026 खातीर नामांकनां आनी शिफारशी फकत awards.government.in ह्या राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवीं ऑनलायन स्विकारतात हाची नोंद घेवची अशें केंद्र सरकारान सांगलां. भारताचे उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांच्या गोंय भेटीच्या फाटभुंयेर दक्षिण गोंयचे जिल्हाधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी कांय आदेश जारी केल्यात. ह्या आदेशांत 19 मेक दनपारां 3 ते 30 मेक
मेरेन सांजवेळा 5 मेरेन दाबोळी विमानतळ वाठारांत ड्रोन वापरपाक बंदी लागू केल्या. दाबोळी विमानतळाच्या 2 किलोमीटर वाठारांत ही बंदी लागू आसतली अशें ह्या आदेशांत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कला अकादमीन वर्स 2025-26 आयोजीत केल्ल्या मराठी अ आणि ब गट विद्यालयीन आणि उच्च माध्यमीक महाविद्यालयीन एकांकिका सर्ती वांगडाच राज्य कला प्रदर्शनाचो 29 मेक जावपी इनाम भेटवण सुवाळो कांय कारणांक लागून स्थगीत केला. सुवाळ्याची फुडली तारीख रोखडीच जैतिवंताक कळयतले ते मेरेन कलाकारांनी ह्या म्हायतीची नोंद घेवची अशें कला अकादमीन मागलां. स्टोलन ह्या सिनेमाच्या आंतरराष्ट्रीय यशा उपरांत ह्या सिनेमा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या डॉ. स्वप्नील साळकार हांणी प्रेक्षक, कुटुंबीय आनी आपल्या पुराय पंगडाचे उपकार मानल्यात. नोव्हेंबर 2019 सुरू जाल्लो हो प्रवास संवसारीक पावण्यार पावला हाची खोस तांणी उक्तायली आनी म्हळें, You never know the journey of the film. Feels really great when got at Venice, then through multiple countries, then Filmfare, then Screen Award, and now Screenwriters Association Award. It feels even better because for the first time we were competing with the giants of the industry. Films like Huck, Metro in Dhurandhar, and to rise as winners amongst them is really a great feeling. आतां एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकार पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. हे अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून 2026 अशी आसा. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. तांची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगती आसची. कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. केंद्रीय मंत्रिमंडळान आयज भौशीक वितरण वेवस्थे खाला राशन, येरादारी आनी वेवस्थापन सहाय्य येवजण चालू दवरपाक मान्यताय दिल्या. नवी दिल्लीन प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें, इस प्रोग्राम में 3 बड़े सुधार आज अप्रूव हुए हैं. 3 major reforms have been introduced in this program today. First, the government will support the transportation cost incurred in moving food grains from large FCI warehouses in the states to fair price shops across different districts and divisions. Second, there was a need to increase the remuneration of fair price shop dealers, and a decision has been taken in this regard as well. Third, efforts will be made to modernize the public distribution system through the use of technology. पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को हम कैसे मॉडर्नाइज कर सकते हैं. हवामान खात्यान 27 तारखेक गोंया खातीर येलो अलर्ट जारी करून राज्यांतल्या कांय वाठारांनी गडगड आनी वीज पडपाची शिटकावणी दिल्या. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या कांय सुवातींनी सांजवेळा आनी रातच्या वेळार विजेसयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान जारी केल्ल्या प्रमाण आयज दोनूय जिल्ल्यांनी हवामान अस्थिर उरतलें. 28 मे ते 2 जून ह्या काळा खातीर आजून मेरेन कसलीच खाशेली शिटकावणी दिवंक नासली जाल्यारूय राज्यात कांय प्रमाणात पावस पडपाची शक्यता आसा अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. इतले मजगतीं हवामान खात्याच्या म्हायती प्रमाण आयज राज्यांतल्या चडशा वाठारांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. खेळ. IPL क्रिकेटान आयज सांजवेळा मोहालीन जावपी एलिमिनेटर मॅचीन सनरायझर्स हैदराबाद आनी राजस्थान रॉयल्स हांच्या मदीं सामनो जातलो. सांजवेळा 7:30 वरांचेर हो सामनो सुरू जातलो. ह्या म्हयन्याच्या 31 तारखेक अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमांत जावपी खेळान निमाणी सुवात मेळोवपा खातीर शुक्रारा क्वॉलिफायर 2 सर्तीन जैतिवंत पंगड गुजरात टायटन्सा आड खेळटलो. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
म्हज्या बापायन जनसंघा वरवीं सुरू केल्लें समाजकार्य आजीवन चालू दवरलें. बापाय वांगडा नवे दिल्लीन सेवा तीर्थाचेर प्रधानमंत्री मोदी हांची भेट घेवप हो म्हजे खातीर समाधानाचो खीण आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. विरोधकांनी वेगवेगळी कथनां तयार करपाचे यत्न केले जाल्यारूय गोंयचे लोक खूब बुद्धवंत आसात आनी सगळ्या गजालींचेर बाजरीक नजर दवरता अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी म्हळां. 31 मे सावन मध्यान राती सुरू जावपी नुस्तेमारीचेर बंदी घाला हे बंदीचेर खर नजर दवरतले अशें नुस्तेमारी मंत्री निलकंठ हळर्णकर हांणी सांगलें. कला अकादमीन वर्स 2025-26 आयोजीत केल्ल्या मराठी अ आनी ब गट एकांकिका सर्ती वांगडाच राज्य कला प्रदर्शनाचो इनाम भेटवण सुवाळो कांय कारणांक लागून स्थगीत केला. केंद्रीय बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2026 खातीर नामांकनां मागयल्यांत. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.